नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार सगळ्यांक बरी सांज आवडत आणि हांव दीप्तिका कोडकर टी टाइम खबरांक सुरवात करतात सविस्तर खबरां पयलीं पळयच्यो मुखेल खबरो। पक्षान आमच्या कडेन जारी केल्ली टर्मिनेशन नोटीस आसा बेकायदेशीर। आरजेपीच्या विरेश बोरकार गटाचो आरोप संविधानाचे उल्लंघन करून केल्या ही कारवाय आरजेपीच्या वांगड्यांचो दावो। स्मार्ट मीटर रद्द केल्ल्याची अधिसुचोवणी काडची अशी मागणी करीत पाटकर्णी कार्यकर्त्यांनी विद्युत भवनाचेर व्हेलो मोर्चा। स्मार्ट मीटर बसोवपाची प्रक्रिया केल्यास स्थगीत सांगता मुखेल अभियंतो। पुराय गोंयांत सांजाव मनयलो व्हडा उमेदीन। पारंपारीक भेस आनी पदां म्हणीत क्रिस्तांव भावांनी एकामेकांक दिली सांजावांची परबीं। आयटी प्रकल्प स्थलांतरीत केल्या उपरांत आता 70 मेळावलेची जमीन परत घेवपा खातीर सरकारान पावलां उबारपाक केल्या सुरवात। ही जमीन परत घेवपाचो सरकारान घेतला निर्णय। मडगांव पालिकेतले झुमर जावंक ना गायब। दुरुस्ते खातीर दवरल्यात काडून सांगता पालिकेचो प्रशासक श्रीनेत कोठावळे। आणि कोलवा राष्ट्रीय महामार्गार बेकायदेशीरपणान पार्किंग करपी ट्रकांचेर केली म्हापसा ट्रॅफिक सेलान कारवाय। कोलवा पंचायत केल्ले कागाळीची पुलिशेन घेतली दखल। आता खबरो विस्तारान। गोंयांत वेगवेगळ्या वाठारांत सांजा उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो। सेंट जॉन बाप्तिस्ट तांच्या जल्मदिसाच्या निमतान दर वर्सा हो उत्सव मनयतात। तकलेर फुलां पानांचो मुकुट, गळ्यांत घुमट आनी हातांत पिराडो असो पारंपारीक भेस करीत तशेंच पदां म्हणीत व्हडा खोशयेन हो उत्सव मनयलो। पळयात सांजावाची कांय खिणचित्रां। भाव भयणांक सगल्यांक व्हडले उमेदीन म्हणटात मुळात कितली वर्सां जाली आमचे भुरगे बिया पेडा बॉयज आमी वर्साच्या वर्साक सगळे सांगाता मेळोन पिढे घेवन ही आमची परंपरा आमी चालू दवरलेली आसा आनी तुमी येवन आमची परंपरा आनीक उर्बीन वाडयतात आनी आमचो आवाज सगळे संवसाराक पावयतात। तर हांव मागतलो आसता आमच्या भुरग्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। थोडा आमच्या काळजाक जायती दूख भोगता म्हणून एक सांज जो हांव बसच्याची पोरगे हाडयता। आयज आमचे पात्रांवाचे फेस्त आमी पेडा गांवांत आमचो वर्सा वयलीचो संजाव आमी मनयतात। घरांनी आमी भोंवतले आतां लोकांक भेट दितले। एक मोगाचो येवकार, एक मोगाची संदी, एक जेजूची शिकवण आमी तांचे स प्रकार घेवन वेतले आनी ही देवाची सांजो हांव बसच्याची पोरतेच्या दिसाक हो आमचो संजाव आमी आतां घरान पावयतले। रिड्यूस, रिस्क्यू and recycle. So टी शर्टाच्या नांवान विवा संजाव, विवा संजाव।
आज वर्ष पद्दती प्रमाणे सांजाव आणि सांजाव म्हणल्यारच आमचे क्रिस्तांव भाव जे आसात ते मोठ्या प्रमाणात मनयतात आणि आमची खंयचीय परब जर आसत जावं ती मागीर क्रिस्तांव भावांची, हिंदू भावांची, मुस्लिम भावांची, आमी एकामेकागेर वयतात. आमची चवथ आसत, दिवाळी आसत जाल्यार क्रिस्तांव भाव, मुस्लिम भाव येतात. तशें तांचो क्रिसमस आसत, न्यू इयर आसत, सांजाव आसत, आमी वयतात. तशें ईदाकय वयतात. म्हणटकीर आमी जरी आमचो धर्म जरी वेगळो आसलो जाल्यार सुद्दां आमी सगळे भाव अशे म्हूण वागतात. गोंयांत तर आमी हिंदू क्रिश्चन मुस्लिम आमी भाव अशें मानतात. In this monsoon season, this is the festival being celebrated all over Goa, and for that matter, San Juan the Baptist, who basically led the way for Jesus the Saint for baptism, असे सगळे मानतात. As against this background, you know, this festival is celebrated with great religious fervor, and even though it is Saint John the Baptist, people from all communities come together and they like celebrating this festival because you dance in the rain. It is part of our culture. आयटी प्रकल्पा खातीर सत्तरीच्या मेळावली वाठारांतली 10 लाख चौखण मीटर जमीन आयआयटी गोवाच्या सुवाधीन केल्ली. आता सुमार 5 वर्सांनी हो प्रकल्प दुसरे कडेन स्थलांतरीत करपाच्या निर्णयाक लागून सरकारान ही जमीन परत घेवपाचो निर्णय घेतला. मेळावलींतली प्रस्तावित सुवात रद्द करपाचो निर्णय सरकारान ह्यान पयलीं घेतिल्लो, मात ही जमीन अजूनय आयआयटी गोवाच्या ताब्यांत आशिल्ल्याचे सरकाराच्या एका वरिष्ठ अधिकाऱ्या कडल्यान कळून आयला. ही जमीन परत घेवपा खातीर सरकारान यत्न सुरू केल्या. देखून जमीन परत घेवपाच्या प्रक्रियेक कांय वेळ लागतलो अशें कळटा. मडगांव नगरपालिकेतले गायब जाल्ले झुंबर पालिका वाठारांतूच आशिल्ल्याचे स्पश्ट जाले. पालिकेतले झुंबर गायब जावंक ना. 2022 दुरुस्ते खातीर सगळे 7 झुंबर काडिल्ले. तातूंतल्या 3 झुंबरांची दुरुस्ती जाली जाल्यार उरिल्ले 4 झुंबरांचे पार्ट्स उपलब्ध नाशिल्ल्यान ते दुरुस्त जावंक ना. ताका लागून ते झुंबर काढून दवरल्यात अशें नगरपालिकेचे प्रशासक श्रीनेत कोठावळे हांणी सांगलें. मडगांव म्युनिसिपालिटींतले 2 झुंबराक ना जाल्ले म्हूण मोठो बोवाळ जाल्लो. सोशल मिडियाचेर कोण कोणी व्हिडिओ काडून घाल्ले. सगळे एकच बोवाळ पडिल्लो, तो म्हणजे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे 2 एंटीक झुंबर हे ना जाल्यात. आज मडगांव म्युनिसिपालिटीचे एडमिनिस्ट्रेटर जे श्रीनीत कोटवाळे आसात, तांणी एक प्रेस कॉन्फरन्साक डिक्लेअर केलें की झुंबर खंय ना जाल्ली ना, झुंबर म्युनिसिपालिटीकच आसात. आनी टोटल 7 झुंबर मडगांव म्युनिसिपालिटी कडेन आशिल्ले, 7य मडगांव म्युनिसिपालिटी कडेन आसात. तातूंतले सगळे 7य रिपेराक काडिल्ले 2007 भितर. तातूंतले 3 रिपेर जाले आनी 4 झुंबराचे जे पार्ट्स आशिल्ले ते मेळना जाले. ताका लागून ते तांणी काडून सायडीक दवरल्यात, कारण ते सारकी नात. तांचे बाकीचे जे पार्ट्स आसात ते पडपाक शकतात. ताका लागून ते काडून सायडी दवरिल्ले, सायडीकच आसात आनी ते मडगांव म्युनिसिपालिटीच्याच कस्टडीक आसात. कोणेच ते खंय व्हेलना ना, ते चोरयेक गेले ना, हे ताणें आतां क्लियर केल्लें आसा. आनीक पळयलें जाल्यार 4 जे झुंबर आशिल्ले ते 4 झुंबर मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या जी चेअरपर्सनाचे कॅबीन आसा ताजे फाटल्यान जो स्पेस आसा तातूंत ते दवरिल्ले आसात. आज तांणी जो रिपेर करपी मनीस आसा शाबाज म्हणून ताकाय हाडिल्लो. ताणें तातूंतले 3 झुंबर रिपेर केल्ले आनी ते परती इन्स्टॉल केल्ले. शाबाजाचे म्हणणे प्रमाणे हे झुंबर रिपेर जायनात, कारण ते खूब एंटीक आनी हाजे पार्ट्स मेळनात. ताका लागून ते थंयच काडून दवरिल्ले आसात. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवचें नांव गौरव प्रभू मलकने. राष्ट्रीय महामार्गार आनी हेर रस्त्यांचेर करपी बेकायदेशीर पार्किंगे विशीं कोलवा पंचायतीन कागाळ केले उपरांत म्हापसा ट्रॅफिक सेलान कारवाय केली. अशा तरेचे 6 केशी पुलिसांनी नोंद केल्या. तशेंच हे विशीं ट्रक चलोवपी आनी वेगवेगळ्या तरेचे गुदांव चलोवप्यां खातीर जनजागृताय मोहीम राबयल्ली. आणि आम्ही जे पंचायतीन एक लेटर केले ट्राफिकेक, तशेंच आयज आमचे म्हापसाचे PI ट्राफिकेचे ते खरीच युनिव्हर्सिटी घेतलेली आहा. हांव तेका तेजे टिमींग आनी तेका सेल्यूट करता आनी मना काळजांसून विलेज पंचायत तेका देव बरें करूं म्हणटा. कारण हे जे ट्रक लायता पळय म्हाजे फाटल्यान एक ट्रक आहा तांकां तेंच्यांनी फायणी मारलेली आहा आनी तांकां सोदपण सांगलेलें आहा की तुमी हायवे रोडार तुमी पार्क करूंक शकना. त्या कारणान लोकांची हांगा डेथ जाता, जावं लोक गाडी हाडून फाटसून मारता
हांव तरी सुद्दां हांव मनाक आजून आनी एकदां PI देव बरें करूं म्हणटा तूं खरेंच बरें काम केल्लेलें आहा आनी हे हायवे रोडार जितल्यो गाडयो आहा तितल्यांक फायन मारलेल्यो आहा ज्यो गाडयो ल्हान वयता तांकां हांव मागता PI कडेन जो म्हापसाचो PI आहा ट्राफीक तेजे कडेन मागता की तूं सदांच अशी फुडली इन्क्वायरी तुजी चालूच दवर पंचायत विलेज पंचायत तुका जाय तेन्ना कॉपरेट करूंक जाय तेन्ना जेन्ना जेन्ना जाय तेन्ना कॉपरेट करतली हांव आयज तेंच्या वांगडा मुद्दमूच आसलो काल हेजे दिसा आमच्या सोमार दिसूय तेंच्यांनी फायन मारलेली आहा कालूय फायन मारलेली आहा दिसता तेन्ना हांव आनी एकदां हांव देव बरें करूं म्हणटा PI कुंडेलवाडो वेळूच 70 वाठारांत विजेच्या सरयेक स्पर्श जाल्ल्यान गायेक मरण आयलें जाल्यार हेर गोरवांक थंयच्यान थळाव्यांनी कुशीक काडली मंगळारा पडिल्ल्या पावसाक आनी वाऱ्याक लागून झाडां पडून लायटीचे खांबे पडले ताका लागून लायटीच्या खांब्यांच्या सरयेक गायेचो स्पर्श जाल्ल्यान तिका मरण आयलें मडगावच्या पोरण्या बस स्टँडाकडच्या गाडयांच्या पुनर्वसन आराखड्याविशीं भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी संबंदीत गाडयांच्या दोनया वांगडा बसका घेतली बस स्टँड वाठारांतले सगळे गाडे काडटल्यो ह्यो फुटीच्यो वावड्यो थळावे भाजी विक्रेत्यांसयत सगळ्यांचे हित जपता तसो एक आराखडो तयार करतले अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी स्पश्ट केलें GSID कडल्यान निमणो आराखडो आयल्या उपरांत तो लोकां मुखार मांडटले अशें मंत्र्यान सांगलां थंय ओल्ड बस स्टँडाचेर तांकां रिहॅबिलिट करपा खातीर म्युन्सिपालिटीन ठराव घेवन GSIDCक बरयलें GSIDC प्लॅन तयार करता हांव ताका प्लॅन तयार करतकीर तांच्या म्हणण्या प्रमाणे मदींच तांकां कितें तरी एक सेंटराचें प्रपोजल आयलें कितें तरी फूड हब करचो वयर सकयल न्ही वयर त्या खातीर तें इन्स्पेक्शन करपाक पळोवपाक गेल्लें आतां म्हजे कडेन अजून प्लॅनाचें डिस्कशन जावना हांव तांकां कितें सांगलें तांकां कोण तरी वचून कोणी सांगता तुमचे गाडे गेले दिगंबर कामत तुमचे गाडे काडटा मोडटा अजून जितो जावपा जाय कोणी मोडून परतो जन्माक येवपा जाय म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी गाडेकारांचेर अन्याय करता अजून पर्यंत कोण येवना आतां बिबटे कोण थोडे आतां ते कित्याक कितें घालता तांकां मिसगायड करता तांचे म्हऱ्या वचून सांगता गाडेवाले म्हणजे ते म्हजे ब्रँड एम्बेसेडर लक्षात दवर गाडेवाले टॅक्सीवाले रिक्षावाले मोटरसायकल पायलट हे म्हजे ब्रँड एम्बेसेडर प्रत्येक इलेक्शनाक सदांच ते म्हाका सपोर्ट करता आनी हांव तांचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करता तांचे पोटार केन्ना मानना पूण तांकां सांगलें हांवें की पयलीं हांव प्लॅन स्टडी करतलो तांणी कितें केलां तुमकां दाखयतलो आनी मागीरच तुमी तुमचें मत घेवन मागीर मुखार वतले पयली गजाल म्हणजे हांवें तांकां प्लॅन करता आसतना सांगलां की पुलीस स्टेशना मुखार एक 10-15 बायलो बसता पळय गांवांतल्यान येता ती म्हजी वोटर न्ही पूण ती बाळ्ळे तेवटेच्यान येतात आनी कितें आपली भाजी आनी कितें विकून ते पोट भरता तांकां पावसान ते बसपाक कांय नासता तूं पळयला आसा पावसान भिजता ती तांकांय हातूंत भितर प्रोवायड कर म्हटला चाबून म्हणजे तो फूल एरिया पळय आहा तो एक बऱ्या पद्दतीचो प्लॅन करचो हांकां सगळे गाडे सगळे तांकां थंय रिहॅबिलिट करचे म्हणजे तांकां वयर पयलीं म्हणजे आपले हे मेळ्ळें शेल्टर मेळ्ळें वयर सारकें फाल्यां तकलेर आनी हेड ना जाल्यार प्रत्येक जाण येवन मागीर ते कोर्टाक घालता रस्त्यार गाड्या म्हणटा आनी कितें म्हणटा तोय प्रश्न सुट्टलो न्ही आनी पार्किंगाची वेवस्था कशी करपाची तो सगळो प्लॅन पळयतकीर मागीर हांव तुमकांय आपयतां कदम येरादारी महामंडळ राज्यात आपल्या मालमत्तेचेर फ्युएल स्टेशनां सुरू करतले हे विशीं महामंडळाची इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशना वांगडा चर्चा सुरू आसा ही केंद्रां फक्त महामंडळाच्या वाहनांकूच न्हय तर सामान्य लोकांकूय सेवा दितले सुरवेक परवरे आनी मडगांव फ्युएल स्टेशन सुरू करपाचें नियोजन आसा ह्या पंपांचेर पेट्रोल डिझल CNG तशेंच EV चार्जिंगाची सुविधा आसतली प्रवासी तिकेट विक्रींतल्यान जाय तशी येणावळ मेळना देखून येणावळ वाडोवपा खातीर हो निर्णय घेतला अशी माहिती KTCचो अध्यक्ष उल्हास सुयेकार हांणी दिल्ल्याचें कळटा कोलवाळे बिनानी लागसार आशिल्ल्या एका भंगाराच्या गुदावाक उजो लागलो उजो लागिल्ल्यान सुमार लाखांनी रुपयांचे लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा बुधवारा सकाळीं 8 वरांचेर ही घडणूक घडली घडणुकेची म्हायती मेळ्ळे उपरांत म्हापशेच्या उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणात हाडलो उजो नेमको कसो लागल्याचें कारण अजून स्पश्ट जाल्लें ना ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा
दिव्यांग विद्यार्थ्यां खातीर शिक्षणीक संस्था चड सुलभ करपाचे आदी केंद्र राज्य सरकारान महत्वाचे पावल उबारला। राज्यांतल्यो सुमार 800 शाळा, 5 सरकारी महाविद्यालय आणि 11 IIT दिव्यांगां खातीर गरजेच्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर कामां हातांत घेतल्यात। ह्या खातीर 9 कोटी रुपयांचो निधी मंजूर जाला। पहिल्या टप्प्यात 235 शाळांनी काम सुरू जातले, तशेंच उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या 24 भौशीक इमारतींत बऱ्यो सुविधा दिवपा खातीर प्रक्रिया सुरू जाल्ल्याचें कळटा। तामोशे उगवे वाठारांतल्या उड्डाण पुलाक वेरो गेल्ल्यान थळाव्यांनी भिरांत उक्तायल्या। तशेंच सर्व्हिस रस्ते वेवस्थीत करूंक नाशिल्ल्यान पुराय रस्तो चिखलाचो जाला। ताका लागून दुचाकी चलोवप्याक जीव मुठीत घेवन दुचाकी चलोवची पडटा। हाचे कडेन सरकारान बेगोबेग लक्ष घालची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। आयज हांव असो रावंडाक येतालो तेन्ना म्हाज्या नजरेक पडलें की एक गॅप पडले हांगा दोनूय सायडीन पळयला हांवें सकाळी आयज दोनूय सायडीन पुलाक गॅप पडले आनी एज पर म्हाज्या भावान म्हाका थोडे दीस पयलीं सांगलेलें की आवाज जो जाता गाडी येता रातची गाडी येता आनी जे आवाज जाता आवाजान आमकां न्हीद पडना रातची खूपच मोठो आवाज जाता हेवी व्हेकल येयले जाल्यार घडम घडम असो आवाज जाता आमकांय त्या सायडीन त्रास जाता आमची जरी 50 मिटरा घरां आसली तरी आमकां खूपच त्रास जाता ह्या गाडयांक लागून आवाज हे गॅपाक पडल्या आनी गॅपान रोड बसता पूल बसता सकयल ते आवाज जाता भरपूर सरकारान हेचेर कांय तरी तोडगो काडपाचो हे मातशे जे खड्डे पडला गॅपी पडला ते मातशे बुजोवपाचे आनी नागरिकांक जो त्रास जाता त्या त्रासा पासून मातशी सुटका करपाची पुला पासून पुलाची दुरुस्ती करून पळय हेचें काम अनुराग पळय ही गॅप पयलीं हे हांगा चड जातली इतली गॅप वाडली एक वर्सांत आनी वाडटली तेच्या खातीर केन्ना हे पळय ही गॅप व्हडली गॅप ही पळय केन्ना हे कोसळूंक शकता फाटले पावट हांगा वरतून घाट जातले मागीर टेम्पर तेंच्यांनी ऑटोमीस घालून लेवल करून मातशें केलें ते वयल्यान पूण हांगा ही गॅप जाल्ली आसा आनी सगळें आतां हायवेची उदक येता ते आमच्या गवंडी वाड्यान येता तेंच्यांनी आतां केबलाची हें केली त्या लायनीचे चडा वयल्यान माती येता ती कंप्लीट हांगा आमच्या वाड्यार येता त्या रोडार न्यू रोड केला आमदारान तेचेर माती येता सगळी आनी ही फुटपाथ केल्ली आमी 4 वर्सांनी आनी पळय तो चिखल दिसता तुमकां सबंद रेबो फुटपाथ हांगा येता सबंद आनी आतां वचपाक डेंजरस आहा पळय तुमी पळयात 2 व्हिलर ब्रेक मारल्यार हांगा खंय फूल फुटपाथी स्लीप जातली गाडी आतां कोणाक म्हणून सांगचें आतां हो तुमकां सर्व्हिस रस्तो सारको ना न्हू हय तो पळय तो मातसो इतलो आहा तो म्हाका दिसता अरावंड 80-90 मिटर जावचो ना इतलो तो रोड हालून करिना काय सांगलेलो तुमकां डिपार्टमेंटान केव्हा बी करता म्हणून डिपार्टमेंटान कितें सांगून नासलें आमदारान म्हटलेलें एक फावट आमकां करून दिता म्हणून अजून काय त्या रोडाचेर जावंक ना ह्या राष्ट्रीय महामार्ग 66 आसात त्या रस्त्याचे सायटीन जो उड्डाण पूल आसा तो उड्डाण पूल काही ठिकाणी भेगा पडलेले अशे थळाव्यांची तक्रारी आसात आणि रातच्या वेळार जेन्ना व्हडा प्रमाणान अवजड वाहनां गाडयो वयतात तेव्हा धाड असो आवाज येता आणि थळाव्यांक ताचो बरोच त्रास जाता सरकारान आणि सार्वजनिक बांदकाम खाते विभागान हांगासर लक्ष दिवचो आणि जे पुलाक भेगा पडल्यात काही प्रमाणात तो खचलेलो आसा जॉयंटाचे सुटलेले आसात भविष्यात ताका धोका निर्माण जावं दियेत अशी थळाव्यांनी भंय निर्माण केला भीती तांकां दिसता आणि अशी घडणूक घडची न्हू ह्या खातीर सरकारान लक्ष दिवचो तेच भशेन हांगर थळाव्या लोकांक जे राष्ट्रीय महामार्ग तयार करतना बऱ्यापैकी सर्व्हिस रस्ते करून दितले अशे MVR कंपनीन त्या वेळार सांगलेले सरकारानय तांकां ठोस आश्वासनां दिल्ली पूण आयज मेरेन हांगा जर पळयले जाल्यार तांच्या सर्व्हिस रस्त्यांची कशी स्थिती आसा हे आमकां दिसून येता फुटपाथ केल्यात चलन वचपाक
दुचाकी वयता आनी दुचाकी चलन वयताना कशा प्रकारची निसरट जाता आतां पावसान आनी तांकां कशा प्रकारचो त्रास जाता हे आमकां ह्या चित्रीकरण केल्या उपरांत किंवा प्रत्यक्ष हांगासर अनुभव घेतल्या उपरांत येता. सरकारान हाचेर ताबडतोब लक्ष दिवन ह्या रस्त्याचे सर्वीस रस्ते बऱ्यापैकी करचेच. तेच भशेन हांगासर जे वेगवेगळे सर्वीस रस्ते आसा आनी ते निसरट पद्दतीने जाले ताचेरय उपाय येवजण करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. आपाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष वाल्मिकी नायक हांणी मुख्यमंत्र्यांकडेन वीज बिल माफ करपाविशीं निर्णयाची टायमलायन स्पश्ट करपाची मागणी केल्या. फक्त पोकी विधानात चलची नात. गिरायकांनी वीज खात्याकडेन संपर्क साधलो तरी तांकां अजून लेखी सरकारी आदेश येवंक ना. वीज पुरवण खंडीत जावपाची भिरांत आशिल्ल्यान लोक दंड भरून बिलां भरपाक लागल्यात अशें आपाचें म्हणणें. जे हाय बिल्स आयिल्ले आसा तातूंत कंज्युमराचो कांयच फॉल्ट ना. सो डेफिनेटली एज अ वन टायम स्कीम कशी द गव्हर्मेंट कॅन वेव ऑफ ऑल द बिल्स टील जून 15 इन्क्लुडींग जे एरियर्स आसा. दुसरे जे 300 युनिट्स फ्री मागपाचे डिमांड आसा ते आमी करून दाखयल्ले आसा. वी आर नॉट आस्किंग समथींग दॅट हॅज नॉट बीन डन. आनी जुनाच्या 12 तारखेक म्हाका दिसता CMाचो स्टेटमेंट आयिल्लो की आमी ही बिलां आतां परत व्हेरीफाय करतली. ताच्या मागीर चीफ आनी स्मार्ट मिटराचो प्रोजेक्ट जो आसा तो होल्डार दवरतले. ताच्या मागीर चीफ इंजिनियराचो सुद्दां एक स्टेटमेंट आयिल्लो की जे पेनल्टी आसा ते वेव ऑफ करतले आनी ज्या लोकांनी पयलीं पेनल्टी दिल्या तांकां फुडल्या बिलान एक क्रेडीट म्हणून येतले. आनी तशेंच मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकरानूय हेंच परत आनी एका बायटान सांगिल्लें की अशें जातलें म्हणून. पूण हे फक्त शब्द आमकां अजून पर्यंत आयकूंक आयिल्ले आसा. परत परत न्यूजान आमकां आयकूंक येता की रिटर्न नोटिफिकेशन आयला पूण आमी बरयल्लें कांयच पळोवंक ना. इनफॅक्ट जेन्ना लोक डिपार्टमेंटान वता आपले बिलां दाखोवपाक आनी अजून पर्यंत वता तांकां डिपार्टमेंट सांगता की आमचे कडेन कांयच अजून बरोवन दिल्लें ना म्हणून. आनी खुबशे जाण फ्रस्ट्रेट जावन किंवा भयान की आमचे डिस्कनेक्ट जातले म्हणून पे करून येतात, इन्क्लुडींग पेनल्टी, इन्क्लुडींग एरोनियस चार्जीस, इन्क्लुडींग इनकरेक्ट रिडींग, कितेंय आसूं तें कारण. पीपल ऑफ गोवा आउट ऑफ फियर, कित्याक पास्ट एक्सपिरियन्स आमी पळयला. 12 दीस जाले CMान स्टेटमेंट केल्यार तरी पूण एका सुद्दां गोंयकाराचें बील अजून चेंज जाल्लें ना. दीस इज द वर्थ ऑफ द CM's वर्ड. म्हणजे CMाच्या उतरांचो हो वालोर आसा की 12 दिसां नंतर सुद्दां डिपार्टमेंट आनी वेगळे वेगळे जे स्टेशन आसा ते सांगता की आमचे कडेन कांयच लेखीत आयिल्लें ना एंड वी कॅनॉट डू एनीथींग, यू हॅव टू पे द बील. सो आमी परत एकदां तुमच्या माध्यमांच्यान CMाक सांगता की आमच्या डेलिगेशनाक टायम दिवचो सो वी कॅन डिस्कस दीज 3 डिमांड्स. अँड सेकंडली जे क्लॅरिटी लोकांक अजून मेळूंक ना, तुमचे फक्त स्टेटमेंट्सूच आयिल्ले आसा, प्लीज इश्यू अ रिटर्न नोटिफिकेशन एंड मेक दॅट नोटिफिकेशन पब्लीक सो दॅट पीपल कॅन टेक दॅट नोटिफिकेशन देन गो टू द डिपार्टमेंट. कित्याक डिपार्टमेंटान वतकूच लोकांक परत निराश जावंक जायना. आमी आमच्या पक्षाच्या विस्ताराची येवजण सध्या स्थगीत केल्या. म्हयनो सोंपले उपरांत ताचेर विचार करतले. आमी काँग्रेसीक डिस्टर्ब करपाक सोदिना. आमी तांच्या खंयच्याच मतदारसंघात प्रवेश करिना अशें गोवा फॉरवर्डचो मुखेली विशेष सरदेसाय सांगता. मजगतीं सांगे पालिकेचो नगरसेवक मॅथ्यू डिकॉस्टा 27 जूनाक गोवा फॉरवर्ड पक्षांत सामील जातलो अशें विशय सांगता. आयका. आमी जे आमचो एक्सपान्शन प्लॅन आसा तो सगळो आमी असो ठप्प दवरला. जे आमचे उमेदवार जावपाचे खातीर हे आमी सगळे हो म्हयनो सोंपून जातकच आमी विचार करता. त्या दिसा फादर आल्बानान कितें सांगलें, ताणें सांगलें की पासियन्स घेया, उगीच ताकतिकेन कितें करनाका. आमी काँग्रेसीक डिस्टर्ब करून सोदना. आमी काँग्रेसीचे खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून खोदळ करपाचो आमचे मनान ना. ते करूंक लागले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन. ते कितें म्हणटात की 40 मतदारसंघात आमी स्ट्रॉंग जातात. सो हे बोवाळान ते आमकां डिस्टर्ब करतात, पूण आमी तांकां डिस्टर्ब करचे ना. आमी म्हयनो सोंपोवपाचो रावल्या. म्हयनो सोंपतकर आमी एक कंप्लीट आढावे घेतले, म्हणल्यार एनालायज करतले आमी कशें फुडें वचप तें. आनी तेन्ना आमी तुका डिक्लेअर करता कोण जॉयन जातलो, केन्ना जातलो, खंय जातलो.
स्मार्ट मीटर रद्द केल्याची अधिसुचोवणी काडची अशी मागणी करीत काँग्रेसीचे आदले प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर, आमदार कार्लूस फेरेरा, कार्यकर्ते आणि हेर नागरिकांनी पणजे विद्युत भवनाचेर मोर्चा वेलो. मात पुलिसांनी तांकां आडायले. आमकां स्मार्ट मीटर नाका, तो स्क्रॅप करात अशी भूमिका तांणी घेतली. मजगतीं स्मार्ट मीटर बसोवपाची प्रक्रिया सध्या स्थगीत केल्या. दंड रद्द करपा संबंधी अधिसुचोवणी बिरेस्तारात जारी जातली अशें मुखेल अभियंतो स्टीफन फर्नांडीस हांणी सांगलें. पळयात पुराय बातमी. नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी. वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम. आम्ही एक मेमोरंडम ह्या एडॉक चीफ इंजिनियराक दिल्लो. एडॉक म्हणटा हांव, ताची लायकी ना त्या खुर्चेर बसपाची. हाजेर म्हाका दिसता सरकारान पयलीं उत्तर दिवपाक जाय की गोंयान आनी कोणूच स्टेज बाय प्रमोट जाल्ले ऑफिसर ना चीफ इंजिनियर बसोवपाक, की हो तानाशाही डिक्टेटरशीप हाडून जो वयर बसयला. हो जेन्ना लास्ट टायम आमी गेल्ले तेन्ना अक्षरशः ताणें गोंयकारांक कितकोत करून उडयल्ले. आतां आज 1 म्हयनो जालो ताका मेमोरंडम दिवन. हे सरकार आणि हो मंत्री आणि मुख्यमंत्री गोंयकारांक फटयत आसा. एका सायडीन मंत्र्यान सांगले 1 लाख स्मार्ट मीटर आमी इन्स्टॉल केले. दुसऱ्या सायडीन मुख्यमंत्री एका कॅबिनेट मिटिंगेक जेन्ना पत्रकारांनी प्रश्न केलो तेन्ना सांगता की आपूण स्मार्ट प्रिपेड मीटर होल्डर दवरला. आणि जेन्ना तुम्ही विचारले तेन्ना सांगता 1 लाख ते कंझ्युमर ना, ते 1 लाख ना, ते आणि कितें आहा म्हणून. आता खरें उलयता कोण? मुख्यमंत्र्यान सांगले की आम्ही तो प्रोजेक्ट होल्डर उडयला. आता होल्डर उडयला म्हणल्यार हाचो अर्थ कितें? आमकां वी आर डिमांडिंग that this smart prepaid meter has to be scrapped. There has to be a notification that this project has been scrapped. आणि जे 1 लाख लोकांक और वॉटेवर जे तांणी पळय आंकडो ते सांगतात तांचे मीटर जे आशिल्ले ते ओल्ड मीटर बसोवचे. आणि ज्या लोकांक जे बिलां चड आयल्या, पिनल चार्जीस जे वाडून आयल्या, ते हे सरकार कशें रिवर्ट करतले हाजेर कांयच क्लॅरिटी ना. ह्युमन रायट्स कमिशनान जर तर स्टेटमेंट केला की हे स्क्रॅप जावचे ना, हाजो अर्थ इज व्हेरी क्लियर की मुख्यमंत्र्यान पयर जो स्टेटमेंट केला की आपूण होल्डर घालतलो. हे गोंयकारांच्या दोळ्याक उदक लावपाचो प्रकार. आणि आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून लोक वॉर करता की बिल डबल ट्रिबल जाले. 2000 बिल येता तो 8000 जाला, 350 बिल येता तो 800 रुपये. आणि तेगे फकत फॅन आसात, एक एसी ना, एक वॉशिंग मशीन ना, कसले हे ना, तेका फ्रिजूय ना घरा कडेन. कसले गरीब लोकांचे बिल वाडले जाल्यात. आणि आता हांव भितर आशिल्लो तेन्ना म्हाका दाखयला की बिल लाखांनी येयले म्हण. तूं चिंत हेच करून लोकांक कितको फारीक करून मेळटले. आता हे सद्या हे बिलाचेर स्मार्ट मीटर गेले तेन्ना घातले तेन्ना तूं पळय बिल वील गॅलप. ते आतां 8000 ते 10000 जातले. लोकांक जाचना सोंसपाक. सो आय बिलीव दॅट वी आर सपोर्टिंग द डिमांड फॉर स्क्रॅपिंग स्मार्ट मिटर्स. हांव वेलसांव पाली इसोरसी पंचायत आणि ग्रामसभान रेझोल्युशन गेला आमकां स्मार्ट मिटर्स नाकाय. व्हेरी गुड. आम्ही निवडा पंचायत सांगता आमकां नाका म्हणून. आणि लास्ट टाइम हांवें चीफ इंजिनियराक विचारला तेन्ना ही सेड इट इज मॅन्डेटरी. ऑन वॉट ग्राउंड्स? वी आर डेमोक्रेटिक कंट्री. आमकां कितें डिक्टेटरशिप सांगता that we have to do something. No, we do not want a smart meter. Sir has put this project on hold. I do not have further comments on this regarding. Now, coming to the bills, because you all have both the issues that are highlighting. Regarding the penalties, Honorable CM first decision is to stop the penalties. Second, to revise all the bills right from November, because we have started it from 1st of November. So we are revising. Now these 10 days have gone because it is around 80,000, 70 to 80,000 on the average to revise the entire thing. Because the moment we revise, since some of the people have not paid, we will have to put a DPC. So that DPC has to make 0. Again the system has to change. So entire process
day night we work for 10 days. It is ready. File is signed by Honorable Minister sir. It has gone to Honorable CM sir. CM sir told me in the morning also get it personally, but I couldn't go with the file. It will be signed today, and tomorrow the notification will come. Worst case, day after tomorrow. We are trying tomorrow only because we will catch words. Therefore, the notification. But it's a process. The server has to be, certain technique. टी टाइम खबरां हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी खंय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर.